आम्ही म्हापशेचो टॉपीक उलयता आसतना तेच्या पयलीं हांव तुमकां सांगता की म्हाजे उजव्या सायडीक सितेश मोरे आसा आनी दाव्या सायडीक आमचो श्री उदय मालदरजी आसा. सो म्हापशेचो टॉपीक घेवपाक कारण कित्याक कालूच आमी म्हापशेचो आमदाराचो स्टेटमेंट जो पयला की तो कितें म्हणटा की आपले विजन लॉंग टर्म आसा म्हापशे शहरा बद्दल. सो 5 वर्सां पयलीं ताका म्हापशेकारांनी निवडून दिल्लो की तूं म्हापशेचें काम इमिजिएटली स्टार्ट कर म्हणून. तेज्या उपरांत आमी 4 वर्सां 5 म्हयन्या उपरांत म्हापशेच्या आमदाराक नाल्ल फोडटा आसतना पळयता आमी की आपूण म्हापशेचें विजन जें आसा लॉंग टर्माक पळयता म्हणटा तो. आनी तेज्या बरोबर म्हापसा मतदारसंघाच्या आजू बाजूक आमच्या आनी मतदार संघ आसा. तितूनसून मायकल लोबो आसा, मागीर तेजी मिसेस आसा, रोहनबाब खंवटे आसा, कालूस आल्मेदा आसा, निळकंठ हळर्णकर आसा. अशे सायडीचे मतदारसंघात 5 वर्सां पयलीं ते निवडून येना फुडें डेव्हलपमेंट स्टार्ट जाले. तर म्हापशेच्या आमदाराक आमकां तो काल तो स्टोरी सांगता की तेजे मतदारसंघान तेका जे एस्टिमेट पास करपाक तेका 4.5 वर्सां लागता आनी तेज्या वांगडा निवडून येयलेल्या आमदाराक तेज्या पयलीं 4.5 वर्सांनी तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलेलें आहा. फरक कितें आसा, म्हापशेचो आमदार आमकां सांगता, म्हापशेकारांक सांगता, स्टोरी सांगता. तेजे एस्टिमेट पास करपाक फायनान्स डिपार्टमेंटासून येवपाक सगळें प्रोविजन करपाक काम स्टार्ट करपाक तो म्हणटा 4.5 वर्सां लागता. तर मायकल लोबोक 4.5 वर्सां लागूंक ना कित्याक लागून, रोहन खंवटेक कित्याक लागूंक ना, कालूस बाब तेका लागून कित्याक लागून, निळकंठाक कित्याक लागूंक ना, किंवा पणजेसून बाबूश मोन्सेर येता किंवा गोंयचे चीफ मिनिस्टराक इतको टायम कित्याक लागूंक ना, तुकाच असो टायम कित्याक लागलो. आनी तेज्या बरोबर तेजे इंजिनियर जे आसा तांकां हांव प्रश्न करता, जे PWDचे इंजिनियर आसूं, म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आसूं, ते आतां नवो प्रोसेस तेंच्यांनी स्टार्ट केला. मिलिंग करप. मिलिंग म्हणजे कितें, रस्त्याची हायट जी वाडलेली आसता 30 सेंटीमीटर 15 सेंटीमीटर, तेज्या वयर जर डांबर जर परत हॉट मिक्स घालप किंवा प्रिमिक्स कार्पेट परत जर घालप जाल्यार हायट लागतली लोकांच्या घरान उदक वयतलें. आपूण म्हणटात एक स्टेप म्हणटा तो सकयल देंवलो, एक स्टेप वयर चडोंक ना म्हणटा. तेका लागून आमी हेज्या पयलीं 30 वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं रस्त्याचें काम करता आसतना असलें मिलिंग मशीन केन्ना पळोवंक नासलें. आमी मॅन्युअल खणटाले, खणोन मनशांक घालताले आनी ते खणोन काडटाले आनी काम स्टार्ट करताले. हे आमकां तूं नवीन मशीन जें हाडलां, काल उद्घाटन केलां, हे लोकांक तूं सांगूं नाका मशीन दिगंबर कामतीन हाडलां म्हणून आमकां सांगूं नाका तूं. तुमची जबाबदारी आसली हे खणोन करपाक. आतां फाल्यां सकाळीं जर म्हापशा शहरान जर पावस पडलो, आतां घेतलेलीं कामां तुमी हातीन वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंटाचे बाबतीन जर पळोवंक गेलो जाल्यार म्हापशा आमचे खोर्ले जे वॉर्डान जे उदीक भरता उसापकर जंक्शना कडेन तेंच्यांनी आतां फोडून थंयसर पडलेले आसा. फाल्यां सकाळीं पावस पडल्या उपरांत होच आमकां म्हापशेचो आमदार किंवा चेअरपर्सन थंय येतले आनी सांगतले आपूण आतां कितें करूं, आपूण डेप्युटी कलेक्टराक सांगतले आनी लोकांक नुकसान भरपाई आपूण दिता म्हणटाली. 5 वर्सां पयलीं जे लोकांच्या घरान जे उदक गेल्लेले आज पासून तेंच्यांनी पयशे दिल्लेले ना. आतां पळोवंक गेले जाल्यार अलंकार थिएटरा कडेन जो वॉर्ड आसा, पानकाराच्या शॉपा कडेन जो फोडोन घातलेले आहा, फाल्यां सकाळीं पावस पडत जाल्यार म्हापशेच्या आमदारान कितें आमकां बरोवन दितलो म्हापशेकारांक, नुकसान जायत जाल्यार आमकां कितें जातलें. आतां पावस पडत जाल्यार तूं कशें काम करतलो. हॉट मिक्स म्हणटकूच तुका पावसाक आनी उदकाक पयलीं पडना, डांबराक पडना. आतां तो आमकां गजाली सांगता की वर्ल्ड नेशन वायड वॉर जाल्लें म्हणटा, युद्ध जाल्लें, ताका लागून आस्पाल्ट जो आसलो, डांबर जो आमकां यूज जाता ताका हाडपाक खंय टायम लागलो. हेजे पयलीं रोहन खंवटेक टायम कित्याक लागूंक ना, गोंयच्या सीएमाक कित्याक लागून टायम, काणकोणच्या लोकांक थंयसर टायम कित्याक लागूंक ना. तांकां डांबर 3 म्हयन्या पयलीं मेळटा आनी एकाच एकट्याकूच युद्ध कशें लागता, हो म्हापशेच्या आमदारान सांगपाची. तसली निमतां आमकां सांगूं नाका. आमी तुका विचारतात, तुजो डॅडी आसल्या उपरांत आनी आतां तूं आसल्या उपरांत म्हापशेची 30 ते 35 वर्सां आयज तूं आमच्या म्हापशेकारांची पिड्ड्यार केली. कित्याक लागून तुका उलयता की तूं आतां म्हापशेकारांक सांगलें की कदंबा बस स्टँड जो आसा हो PPPच्या मॉडेलाचेर दिलो म्हणून 30 ते 40 वर्सांक दिलो सांगलें तूं, 30 ते 60 वर्सांक दिलो म्हणून सांगलें म्हापशेकारांक. कदंबा बस स्टँड जो आसा ते बस स्टँडाचेर कितें येतलें म्हापशेकारांक तूं सांगलें. बस स्टँड असो न्हू, बस स्टँड येता आसतना त्या शॉपाचेर, त्या बस स्टँडाचेर कितके तरी शॉपां येता. मार्केट कमिटी म्हणून म्हापशा न्ही, हांव ते बी म्हापशेकारांक सांगूंक करता. येयल्ले दिसा आमी ओपूरबाय करता कोणाची, म्हापसा मार्केट कमिटीची. म्हापसा मार्केट कमिटी म्हणून एंटायर म्हापसा न्हू, म्हापशेकारांक हांव सांगूंक करता. बाकीची ईस्ट वेस्ट नॉर्थ सावथ बाकीची एरिया आसा मरे. आयज खोर्ले आसा, करासवाडा आसा, आंगडीन आसा, त्या सायडीक एरिया जी आसा न्हू, कामर खाजून एरियेक आहा ती आयज पासून डेव्हलपमेंट कित्याक लागून जायना म्हापशे शहराची. म्हापशेकार आमदार कितें करता, कितें जायना फुडें
हो म्हापश्या मर्चंट असोसिएशनान घेता आनी सांगता कितें म्हापशेचें मार्केट जे डेव्हलप केल्या उपरांत एंटायर म्हापसा डेव्हलप जाता ते न्हू म्हापशेकारांनी विचार करपाक जाय कित्याक लागून तेंची मतां आसा म्हणून तूं म्हापसात फक्त लक्ष घालतलो बाकीच्या म्हापशान शहरान लक्ष घालप ना ही एक गोश्ट जाली. सेकंड गोश्ट म्हापशेकारांक तें सांगूंक करता हांव कदंबा बस स्टँड PPPच्या अंडर दिले पब्लीक प्रायवेट यूज केल्या उपरांत मागीर ते लोकांक एका दिवप पार्टनरशिपाच्या हेजेर एक म्हापसा बस स्टँड दिलो. तेज्या उपरांत आतां गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे म्हापसा रेजिडन्सी जे हॉटेल जे आसा ते कोणाक दिले म्हापशेकारांक तूं सांगले तो ते सांगिना ते डेव्हलपमेंट चालू आसा म्हणून सांगता तो ते कोणाक दिले म्हणून सांगले तुमी म्हापशेकारांक. म्हापशेच्या आमदारान दोन प्रोजेक्ट काडले कदंबा बस स्टँड जवळ जवळ 2000 जवळ जवळ एरिया हांव तुमकां सांगता कितली तेणी दिल्या ती की जवळ जवळ 28,087 स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा 28,000 स्क्वेअर मिटर जमीन कदंबा बस स्टँडाची काडल्या PPP मॉडेलाचेर दिली तो बी C1 झोन करून. बाकीची जमीन जी शॉपां जी येतली ही शॉपां कोणाक दितलो तूं म्हापशेकारांक आतां पॅरलल जर तूं बांदले शॉपां तर म्हापसा मार्केट जे आसा तो कमिटीचो म्हापसा मार्केट असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आहा ताका विचारता हांव रिक्वेस्ट करता तूं ताका विचारली तेजे आपले आपूण ह्या मार्केटाचो एक प्रेसिडेंट आसा तेजे बरोबर नवी शॉपां येना फुडें गिरायक कोणाक जातले आमकां जातले काय ताका जातले तूं सांगले थंयसर वेरियस एम्युनिटीज आसतली मरे नव्या बस स्टँडाचेर पार्किंग थंय आसतली सगळें आसतलें गिरायक आतांचें मार्केट आहा तांकां गिरायक जातले हे तूं लोकांक सांगलें म्हापशेकारांक. प्लस कदंबा बस स्टँडाच्या कुशीक तोंडा समोर गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे हॉटेल आसा GTDCचे म्हापसा रेजिडन्सी ते बी तूं आतां प्रायवेट काडून कोणाक दिला पत्रे मारलेले ते कित्याक लागून तूं सांगला गव्हर्मेंट करता तर जोशुआन सांगपाचें गव्हर्मेंट BJPचो पादेशीर जालो आमची जमिनीची घेवप लोकांच्यो गरीब लोकांची जमिनी घेवप 5-5, 10-10 रुपया मिटर घेवप आनी काडप आनी सरकाराक जाय म्हणून सांगप. आतां तुमी ती 30 ते 60 वर्सांक लागून ती दुसऱ्या PPP मॉडेलाचेर कित्याक लागून दिले. हांव BJPच्या सरकारांतल्या ह्या जोशुआ सोडून जोशुआचो चीफ मिनिस्टर जो गोंयचो आसा ताका प्रश्न करता गरीब लोकांची जमिनी घेतात तुमी आनी PPPच्या मॉडेलाचेर तुमी दितात आनी म्हापशा सुदारले म्हणून सांगता हें आमकां म्हापशेकारांक करपाक जाय. हे म्हापशेचो आमदार 5-4.5 वर्सां जाल्या उपरांत तो आयज येयले आनी बाकीचे आमदार 4.5 वर्सां पयलीं काम कशें स्टार्ट करता हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. आमी जो बस स्टँड जो आसा बस स्टँडाचेर तो आतां सांगता पयर तो नेटान सांगता आमकां म्हापशेकारांक सिसाट बिल्डिंगाच्या तोंडा समोर पळोवंक गेल्यार थंय आमचो कदंबा बस स्टँड हो आसा पार्किंग बस स्टँड टॅक्सी स्टँड आसा टॅक्सी स्टँडाच्या कुशीक मुंबयच्यो बशी लागताल्यो त्यो आतां तेज्या वयर जी शॉपां काडून दवरलेली आसा कदंबाचे वयर म्हापसा मार्केट शॉपां जी आहा चण्याची आमचे खोर्न जे आसा चण्याचे खोर्न मड्डाचेर जी आसा ती शॉपां काडून दवरलेली आतां 5 वर्सां पयलीं 10 वर्सां जालीं मरे भितर फाटल्या दिसांनी कोण कोण मेल्ले फाटल्या दिसांनी कुत्रे माजर बी थंय येतात ती शॉपां मारून दवरलेली कित्याक लागून दवरलेली आसा हें आमकां म्हापशेकारांक कळपाक जाय. म्हापसा म्युन्सिपाल्टीसून जी कामां म्हापशेचो आमदार थंय वचून बसता आयज पासून खोल्ले आमच्या घरा कडेन हांव तुका एवॉर्ड दिता म्हापशेच्या आमदाराक आपले विजनरी काम म्हणटा तो हांव आमदाराक विचारता तूं आपलें लॉंग टर्म काम जें म्हणटा न्हू तें उसापकाचें जंक्शन जें आसा तें सारस्वत विद्यालया कडेन रस्तो जो वयता तेज्या कुशीक जे गटर जे बांदलेले आसा का फुटपाथ बांदलेले आसा हें आमकां कळपाक जाय. एक गाडी थंयसर सुटना 2 गाडी सुट्टाली तर गटराची हायट जी आसा न्ही ते संगीता म्हणून कोण तरी साताडेकर इंजिनियर आहा म्युन्सिपाल्टीन आनी तेज्या वांगडा जे आसा न्ही तेजे वांगडा चीफ ऑफिसर आसा. हांव तुमकां प्रश्न करता म्हापशेचो आमदार विजनरी जर म्हणटा न्हू तर फुटपाथीची हायट कितली आसपाक जाय गटराची हायट कितली आसपाक जाय हें आमकां कळत मरे. आतां हो फाटल्या दिसांनी थंयसर असोच एक्सिडंट जाल्लो फुटपाथ जे आसा न्हू फुटपाथीची हायट अशी आहा न्हू गाडी जर पळोवंक गेल्यार अशी जाता बँड जाता म्हणजे कशी जाता बँड खबर आहा. आतां BJPच्या एग्जाम्पल दिवंक गेले जाल्यार BJPचे मनीस कितें करतले खबर आसा तांकां तो राग येता अशें उलयत जाल्यार थंय येवन मरे तुमकां हांव जाय जाल्यार स्पेशल एवॉर्ड दिता आनी तेणी जर म्हापशेचो खंयचो इंजिनियर किंवा BJPचो कोण बऱ्यांतलो बरो मनीस जर आसा जो गव्हर्मेंटाचो फंड जो यूज करता न्हू तो रस्तो पळयात थंयसर कित्याक त्या रस्त्याक मरे खोल्ले उसापकराच्या जंक्शना कडून सारस्वत विद्यालया कडेन जी भुरगीं जी इश्कोलांची शिकतात एक तर DMC कॉलेजी कडेन रस्तो वयता सारस्वत विद्यालया कडेन वयता ते रस्त्याची कंडिशन अशें आसा न्हू की म्हापशेचो आमदाराचें विजन थंय तुमी पळोवंक शकता. म्हापशेच्या आमदाराचें विजन तुमी पळोवंक शकता आपले स्वताचें तेणी आयज डेव्हलपमेंट केलेलें आसा. जी मोसोंडी दत्तावाडी जी आसा न्ही दत्तावाडी मोसोंडी जी आसा न्ही भितर तेणी कमर्शियल केलेली हांव BJPच्या आमदाराक विचारता BJPचे चीफ मिनिस्टराक विचारता BJPचे अंधभक्तांक विचारता जी मोसोंडी जी आसा जी जमीन जी BJP हेका दिल्लेली कोणाक
स्मशान भूमी जी दिल्लेली 1 रुपया सिंगल रुपयान जमीन जी दिल्लेली आहा 22,000 स्क्वेअर मिटर जागो 1 रुपयान दिल्लेलो आहा कित्याक मोसोंडीक लागून दिल्लेलो मोसोंडी पासून कसले तुम्ही उत्पन्न करतात रे हे हांव ते स्मशान भूमीची कमिटी म्हापशेच्या आमदारा तर्फे विचारता कित्याक म्हापशेच्या आमदारान थंयसर एज अ पार्टनर आहा किया वर्कशॉपाचो तेका आयज जे झोनींग पळोवंक गेले जाल्यार बफर झोन पडटा मोसोंडीचो जाग्यान बीजेपीच्या सरकारान कमर्शियल केल्लेले आहा तेन्ना बीजेपीच्या सरकारा कडल्यान आमदारा कडल्यान म्हापशेकार कितें एक्सपेक्टेशन करतले कित्याक लागून हांव उलयतां खबर आसा आयज की म्हापशेचो आमदार तो लोकांक तो घालता तो उद्घाटन करता नाल्ल फोडटा तो नाल्ल फोडून फाटल्या दिसांनी सुकलो तो आनी आज पासून कामां आज पासून सुरू जालेली ना पावसा पयलीं तुका उगडास येता पोरू तशेंच केल्ले पावसा पयलीं आनी हो पावसान डांबर घालतलो आतां पावस पडत जाल्यार कितें करतलो कोणाक नुकसान जातलें पयलीं म्हणजे डांबर जे रस्त्याक घालता डांबराचे हॉट मिक्स आनी उदकाक केन्नाच पडना पडटा जाल्यार म्हाका तरी सांगपाचें कॉन्क्रीट आमी सांगू धापून घालूंक शकता पूण डांबर घातल्या उपरांत पावस पडले म्हणून डांबर उरतले तुजे ते हांव म्हापसाचे नगरीन जे लोक जे आहा ईस्ट वेस्ट नॉर्थ सावथ तांकां हांव आज अपील करून सांगता येयल्ल्या फावटी म्हापशेचो आमदार बाजार कमिटी घेता आनी आमदारा कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन वयता आनी सांगता ही बाजार कमिटी येयलेली आहा तूं केन्ना बाकीचे म्हापशेचे प्रॉब्लेम तूं सांगलेले आसा म्हापशान जे आयज प्रॉब्लेम जाल्लेले आहा ते रस्त्याचे गटराचे आतां WRT वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट जे आसा न्हू खोल्ले तेणी खणून दवरलेले आसा फाल्यां सकाळीं जर पावस पडलो जाल्यार लोकांच्या घरान उदीक वयतलें आनी माती वयतली ताका म्हापशेचो आमदार जबाबदार आसतलो हे आमकां पयलीं बरोवन दी म्हापशाच्या आमदारान आतां पावस ऑलरेडी कालू राती पडलेलो पयरूय पावस पडलेलो आनी लोकांच्या घरान उदीक गेलेलो जबाबदारी कोण घेतलो तो सिद्धेश कारेकर म्हणून आसा आमचो खोल्ले येयल्ल्या वर्सा तेज्या घरान उदीक वयता तेणी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तुमकांय सांगले आमदाराक सांगले चेअरपर्सनाक सांगले तसले वॉर्ड मेंबराकूय सांगले की तेज्या घरान उदक येता तेका जे नुकसान जे भरपाई जाल्लेली आसा आज पासून तेका दिल्लेली ना तेका लागून हांव तुमकां म्हापशेकारांक सांगूंक करता म्हापशेच्या आमदाराचे उलयता आसतना खूब हांव उलयलो आतां ह्या बाबतींत की म्हापशेचो आमदार लोकांक सांगता GTDC जे टुरिझम डिपार्टमेंट ऑफिस आसा तूं प्रायवेट कशी दिली तुमचे कडेन जर पयशे जर ना जाल्यार सोडात मरे तेका तुमी 60 वर्सांक दिले आमचे कडल्यान जमीन 30 रुपयान मिटर जमीन घेतल्या 30 रुपया मिटर पर स्क्वेअर मिटर जमीन घेतलेली आसा ती कदम बस स्टँड म्हाका 5 रुपया स्क्वेअर मिटर बस स्टँड ही 28,000 स्क्वेअर मिटर 5 रुपया मिटरान घेतल्या म्हापशेच्या आमदाराक जाले अवॉर्ड कॉपी दाखयता अंडर लँड एक्विजिशन एक्टान जमीन घेतलेली आहा तेन्ना तुमी PPP मॉडेलाची तेका तुमी दितात आनी आमच्या शेतकारांक कितें करपाचें हे आमकां म्हापशेच्या आमदारान सांगपाचें आनी डेप्युटी स्पिकर आसा तो आतां डेप्युटी स्पिकर हे नात्यान जेन्ना असेंब्लीन तेणी केन्ना म्हापसा शहरा बद्दल स्पिकराक भायर येवन उलयला बाबा म्हापशा शहराचे प्रश्न इतली वर्सां जाली आपूण तो भितर ल्हान आसा म्हणटा आपूण एक्सपिरियन्स ना मायकलाक एक्सपिरियन्स आसा म्हणटा तो मागीर दिगंबर कामतीक एक्सपिरियन्स आसा म्हणटा आपणाक तितलो एक्सपिरियन्स ना तुज्या बापायन कमीत कमी 35 वर्सां म्हणजे 25 वर्सां म्हापशा शहराची अक्षरशः वाट लायिल्ली आसा सुरेन सिरसाट पयलीं MLA आसलो तेणी कितें केलें बाबू दिवकार आसलो मागीर परत आमचो पानकर आसलो तेन्ना हे टर्मान तेन्ना तेंच्यांनी आपली कामां करून घेतली तुजे 30 वर्सांचे 35 वर्सांचे कारकिर्दीन म्हापशेकारांनी तुजे कडेन खंयच्या एंगलान पळोवपाचें तूं लास्ट टर्माक कित्याक लागून रावता अलंकार थिएटरा कडेन फाटल्या दिसांनी जे रस्तो खणून दवरलेले आमी अलंकार थिएटराक सांजचे जर वयता लोक थंय धुळीच्या साम्राज्यान चिखलान मातयेचे हेतून धुल्लो जो येतालो धुल्लो तेंच्या जेवणाच्या खाणाचेर बसताले तुका इतलो टायम कित्याक लागून रावलो रे तूं सांगता आमकां गजाली की एस्टिमेट करपाक टायम लागता फायनान्स डिपार्टमेंटाक इतको टायम लागता पूण CMचे मतदारसंघात टायम लागना तांकां मायकलाच्या मतदारसंघात तांकां टायम लागना रोहन खंवटेच्या मतदारसंघात तांकां टायम लागना तेंची कामां पास जाता तुजी कित्याक लागून पास जायना तेका लागून गोंयचो चीफ मिनिस्टर फाटल्या दिसांनी हांगा 7 म्हयन्या पयलीं 8 म्हयन्या म्युनिसिपालिटीन येयल्लो आपूण इमिजिएट करता म्हण आतां तूं आमकां 1 म्हयन्याची डेट दिता आनी आपूण जुलयाक लागून जुलय पासून म्हापसा मार्केटाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो म्हण सांगता इतको टायम 1 म्हयनो टायम कित्याक लागून घेता तोच जर रोहन खंवटे जर CM कडेन आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक घेवन गेलो जाल्यार 5 दिसान काम जातलें 8 दिसान काम जातलें मरे आमच्याच कित्याक लागून टायम लागता हे आमकां म्हापशेकारांक स्पश्टीकरण दी कित्याक लागून चीफ ऑफिसर म्हापशेचो जो आसा न्हू हो फक्त टायम काडटा म्हापशा शहराची कोणाची कामां येयल्ली आसा तो हियरिंग घेता जर आमी जर तेजे कडेन गेले जाल्यार चीफ ऑफिसर खंय आसा चीफ ऑफिसर पार्ट टायम काम करता एक ताका डिपार्टमेंट दुसरें दिल्लेलें आसा आनी तेजो स्टाफ जो आसा न्हू BJPचो हांव तें बी सांगता म्हापशेचो आमदाराचो कोण तरी एकटो मुस्लीम भुरगो पूण नांव कितें मोहम्मद म्हणून कोण एकटो भुरगो आहा हांव म्हापशेकारांक सांगूंक करता आमी फाटल्या दिसांनी म्हापसा शहराची म्युनिसिपालिटीची फायली गायब जाता म्हणून सांगलेले तो मोहम्मद म्हणून आसा न्हू 17 एप्रिलाक सकाळीं 11:30 सुमार तो फायली थंय आपूण वचून तो सॉर्टिंग करता
कोणाचे म्युन्सिपाल्टीचे ॲडमिनिस्ट्रेशन सेक्शनान हांवें CC फुटेज मागले, आयज पासून ते दिना. हो मोहम्मद म्हणटा तो म्हापशेचो आमदाराचो कितें तरी काम करता, तेजी पर्सनल म्हाजी टिका कांयच ना. पूण तुमी भायल्या लोकांक घेवन म्युन्सिपाल्टीच्या ऑफिसान चीफ ऑफिसर हांव सांगूंक करता, तो मोहम्मद तुजी फायली कितें दवरतालो थंयसर येवन रे? नाल्यार 17 एप्रील 11:30चो टायम घे, मुद्दम टायम CC फुटेज पळय हांवें मागलेली आसा, म्हाका ते दिना मागल्यार. पूण मोहम्मद म्हापशेचो आमदाराचो हो जो मनीस प्रायवेट काम करता, तेजी फायली खंय खंय व्हरोन दिवपाचें काम करता, तेजे बद्दल कांय ना. पूण तो म्युन्सिपाल्टीन फायली दवरता आनी कोणाचे एप्लिकेशन काडलें जाल्यार कितें करता म्हणून ताका हांवें दिसा प्रश्न केलो की तुजें काम कितें का म्हणून. ह्या म्हापशेच्या आमदाराचें डेव्हलपमेंट इन म्हापसा. तेजे पयलीं तेंच्यांनी उजगाडन केलें आनी एक सायड तेंच्यांनी चालू दवरली, एक सायड बंद. ते म्हाका अजून मेरेन कळोंक ना, उजगाडन करून रस्तो तुमी कित्याक लागून बंद दवरला? थंय पार्किंग करून दवरल्या. आनी आमी डिविजन 13चो भोबे ताका मेळोंक गेले, थंयच विचारलें. सर म्हटले हो रोड म्हटले कित्याक लागून बंद? उजगाडन करून कोण रोड बंद दवरता? मागीर इमिजिएटली तेणी काल कितें पळय सिग्नल घालपाक स्टार्ट केला तेंच्यांनी. म्हटल्यार कशें बुरशें काम पळयात. म्हटल्यार आमदाराक खबर आहा की 2027 न्हू ते 27 इलेक्शना आपूण निवडून बी वचो ना, बेगीन रेबनी कट करता, बेगीन नाल्ल फोडटा. हेय सांगता आमकां ना ते मागीर करपाचें. अरे उजगाडन करून मागीर कोण सिग्नलां घालता? ताका विचारलें आमी आनी मागीर हेजे विचारले सब यार्डाचे. सर म्हटले ते कितके दीस जाले, ही फायली हाड ही फायली हाड रे, ते काय पावला? अरे हे तुजें सांगपाचें, तूं येयी तुवें कशें सांगूंक जाय, सिस्टमॅटीक सांगूंक जाय. आनी एक सांगूंक सोदता तुमकां, म्हापश्याक जेन्ना इलेक्शन लागता पळय, गेल्या 5 वर्सां पयलीं पळयात तुमी, 1 म्हयन्या पयलीं इलेक्शन लागता पळय तेज्या पयलीं तेंच्यांनी रस्ते सारके करपाक स्टार्ट करतात ते. म्हटल्यार लोकांक तुमी 5 वर्सां मारात, रडयात, कितेंय करात आनी 1 म्हयनो येता पळय तेन्ना मायंड डायवर्ट करपाचे हे प्रयत्न करतात. आतां जर इलेक्शन जर आसपाचें न्हू फुडल्या म्हयन्यान, जाल्यार हे रोड न्हू, हे नाल फोडला पळय ते फास्ट जावपाचे. हे कित्याक लागून जायना? फक्त इलेक्शनाचो टायम पळयतात ते, इलेक्शनाच्या टायमाचेर ते फास्ट करूंक सोदता. आनी एक सांगता तुमकां, जेन्ना मुख्यमंत्री येवन गेलो, गार्बेजचो प्रश्न 1.5 वर्स जाले ताका, गार्बेजचो प्रश्न, परत पार्किंगेचो प्रश्न, उसापकर जंक्शन, म्हापश्यान कितके प्रॉब्लेम आहा ते आपूण उतार दिवन गेल्लो तो की आमदाराक घेवन सॉर्ट आवट करतलो म्हणून. तो 1.5 वर्स जाला, आयज मेरेन तो म्हापसा नगरपालिकेन कित्याक लागून येवंक ना? हे CMान आन्सर दिवंक जाय आमकां. आनी म्हापश्याचो आमदार आतां म्हणटा न्हू आपूण लॉंग टायम चिंतला. फाटल्या दिसांनी तूं सांगतालो न्हू की ना ह्या मनसुनान जातले, तेज्या मागीर सांगलें फुडल्या मनसुनाच्या पयलीं जातले. अरे खंय कितें लोकांक कितें मूर्ख करतात तुमी? आनी बाईन म्हटलां तशें बाकीच्या मतदारसंघान फास्ट जाता कामां, जाल्यार म्हापसा मतदारसंघान कित्याक लागून जायना? हे आमकां म्हापश्याच्या आमदारान सांगूंक जाय. म्हापशाकारांक तुमी मूर्ख चिंतू नाकात, हुशार आसा. आनी 31 करोड जे मोडला पळय, तुमकां दिसता की म्हापश्यान 31 करोडाचें काम जालां, खंय जालां तें दाखयात. म्हणून हांव म्हापश्याच्या आमदारा कडेन मागता, कितकें काम तूं 31 करोडाचें केलाय. 31 खोके एकदम ओके तशें जायना, ते काम दाखयात. काम तुमी पळयात 31 कोटीचें जालां जाल्यार. जर म्हापशेच्या आमदारा कडेन जर आमी निवडून दिल्लो आमदार म्हापशेकारांचो BJPन आसा आनी तो जर तेजे कडेन कोण जाणून बुजून जर तेजे कडेन कान दोळो जर करता आनी जो बाकीच्यांक तुमी न्याय दिता जाल्यार ताका न्याय कित्याक लागून दिना? जोशुआ बाब जो आसा न्ही, एक यंग आसा की तेजे कडेन एफिशियन्सी आसा आनी तो लास्ट टर्माक जर ताका जर दवरता जाल्यार म्हाका तरी अशें दिसता भारतीय जनता पार्टीचो सरकार तेजो यूज करून घेता आनी आपणाक आमदार जाय पडटा म्हणून. कित्याक लागून हे BJPचें सरकार हांव स्पश्टपणे म्हणटा, कित्याक लागून म्हापशा हे आमचे वंचीत फाटल्यान आसा. एक बार्देस तालुक्याची व्हडली एक कॅपिटल, लोक तरेतरेचे हांगा येता, पार्किंगची समस्या ज्यो आमच्यो आसा. एक हांव मना पासून मागता, तेजे कडेन मागता की ज्यो गाडयो म्हापश्यान रातच्यो दवरलेल्यो आसा सिरसाट बिल्डिंगेच्या तोंडा समोर रात दीस थंय आसता, ते शॉपकार कोणीय आसूं ते म्हापसा म्युन्सिपाल्टीक पयशे जर आमकां थंयसर पयशे नाका, ती गाडयो ज्यो थंयसरल्यो ताबडतोब म्हापशेच्या ट्रॅफीक सेलान हांगा इन्स्पेक्टरान काडपाच्यो. जर ट्रॅफीक सेल जर काडिना जाल्यार ट्रॅफीक सेलाचेर आमी इन्स्पेक्टर जो ट्रॅफीक सेलाचेर आसा न्हू तेजेर आमी एक कायदेशीर पोलीस कंप्लेंट करतले. कित्याक लागून थंयसर आमकां भायरसून जे कोण येतात तांकां गाडयो पार्किंग करपाक मेळना. वयल्यान आमकां म्हापशेकारांक लज दिसता, कित्याक येयल्ले फावटी सगळे लोक म्हणटा आमकां
तुजी म्हापशें सुदरात ना मरे, तुमची सुदरात ना. ताका लागून सगळ्यांचे हांव मागता, आभार हें मागता, मना पासून मागता, सगळ्यांनी ह्या गोश्टीक सपोर्ट करपाक जाय आनी म्हापश्याक क्लीन करपाक बेगींतल्या बेगीन सगळ्यांक आतां आमदाराक सद्या तरी सपोर्ट करपाक जाय म्हूण मागता. चीफ मिनिस्टर दोशी आसा, चीफ मिनिस्टर म्हापशेचो आसा न्ही, गोंयचो आसा न्ही, प्रमोद सावंत हो आमकां मूर्ख करता. कित्याक लागून तो येवन 1.5 वर्सां पयलीं सांगता की आपूण जोशुआक सपोर्ट करतलो म्हणून. आज पासून कित्याक लागून सपोर्ट करूंक ना? अशीं कामां तेणी येवन म्युन्सिपाल्टीन येवन आपूण वचन दिल्लें आमदारा आनी चीफ मिनिस्टरान की आपूण म्हापशेचो काया पलट करतलो म्हणून. आतां पावसान काया पलट कसो करतलो? लास्ट मिनटाक कामां जायना न्ही. आतां एक गोश्ट आमकां एक लक्षांत लक्षांत अशें दिसता की एक आमी कोणाचें तरी पोस्टर पळयता मारलेले म्हापश्यान, नवो कोण तरी उमेदवार तयार जाता, कदाचित हो कामाक हेका सपोर्ट करप ना आनी तेका उबो करप कित्याक लागून त्या मनशान आमी केन्ना सोशल काम करता आसतना कांय पळोवंक ना, पळयल्लो आमी तेका, असो आमी वळखून जाणा. पूण तेजें पोस्टर करून आमकां अशें आयकूंक येता की हेका तिकेट मेळटा काय तेका तिकेट मेळटा, पूण तेका हेका बारीक दाखोवपाक म्हापशेच्या आमदाराक चीफ मिनिस्टर सपोर्ट करिना. हे जे BJP वांगडा जे कोण मंडळां जी आसा न्ही, आमी मागता कित्याक म्हापशेची डेव्हलपमेंट जावंक जाय. आमी जे चुकी आहा ती म्हापशेच्या आमदाराची दाखोवन दिल्लेली आसा आनी चीफ मिनिस्टराक सांगता म्हापशेकारां कडेन तूं फकाणां करूं नाका. म्हापशेकारां कडेन जर फकाणां केली जाल्यार अख्ख्या गोंयचे लोक, आमी गोंयच्या लोकांक सांगतले की चीफ मिनिस्टर हो आमकां यूज करप, वोटर्सांक यूज करप, आश्वासनां दिवप आनी आश्वासन दिल्लेली ही परिपूर्ण करप ना. हें आमी मॅनिफेस्टोन दाखयतले. कित्याक 3 सिलिंडर फ्री दिता म्हूण सांगणार हो सरकार BJPचो 3 सिलिंडर फ्री दिता म्हूण सांगणार. एक एमटी सिलिंडर हाडून तरी लोकांक दी रे. गोंयचे चीफ मिनिस्टर सांगता असली आश्वासनां म्हापश्यान येवन दिवं नाका. म्हापशेकार हे महापिशे न्ही, म्हापुसा जे म्हणटा न्ही हे आसा न्ही, आमकां नांव जे म्हापशेकारांक पडलेलें आहा. कित्याक लागून आमी तुमचे कडेन कोण चीफ मिनिस्टर येना फुडें किंवा प्रायम मिनिस्टर येना फुडें अंधभक्त जाता आनी महापिशे जाता म्हणून आमकां म्हापशेकार महापिशे म्हणटा अशें तरी म्हाका दिसता. पूण आमी हेज्या फुडें भूल थापाक म्हापशेकारांनी पडोवंक फावना आनी जो न्याय जो इतर मतदारसंघात दिल्लो ना तसो म्हापशेकारांक तुमी न्याय दिवपाचो म्हूण मागता. हातून पब्लीक जाता. कित्याक लागून की आमी पब्लीक हो म्हापशेच्या आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराचेर विश्वास दवरता. म्हाका तरी दिसना कित्याक लागून म्हापशेच्या आमदाराक तेंच्यांनी सपोर्ट करपा. एज अ डेप्युटी स्पीकर व्हडलो पोस्ट आसा तो. कित्याक सगळे मतदारसंघातले एसेंब्लीन तेजे कडेन प्रश्न मांडटा आनी हो सगळ्यांक टायम दिता. पूण म्हापशेच्या आमदाराक आतां हेज्या फुडें टायम दिवपाक जाय. आतां मॉन्सून सिजनात आनी म्हापशेची कामां बेगिनले बेगीन करून दिवंक जाय मागता.